वास्कोचन अपडेट सांगताना आयज एक मुखेल गजाल आमी सांगूं सोदता की जे हाली शेनवारा आमी पळयल्लें की वास्को साकवाळ पंचायती फुडल्यान आरटीआय एक्टिविस्ट नारायण नायक हांचेर दोन लोकांनी मास्क घालून आयिल्ले लोकांनी हल्लो केल्लो आनी तांचे पांयाचेर फाटीचेर तकलेचेर आयर्न रॉड मारून पायप मारून तांकां भरपूर घायल केल्लो आनी ताचे मागीर इमिजिएटली तांकां जीएमसी हॉस्पिटलांत ट्रिटमेंटाक व्हेल्लो. हाजे मागीर जेन्ना पुलिसांक हें हाजें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें तांच्यांनी इमिजिएटली ही केस इन्वेस्टिगेशन करपा खातीर टीम केली आनी त्या टिमीन भितर वेर्णाचे पुलीस, वास्कोचे पुलीस, दाबोलीम एअरपोर्टाचे पुलीस आनी वास्कोचे रेल्वे पुलीस हे सगळे मेंबर जॉयन जावन तांच्यांनी एक जॉयंट तपास चालू केलो. जेन्ना ते सायटीर गेले तांकां क्रायम सायटीचेर जेन्ना गेले तांकां त्या जाग्याचेर एक मोबायल मेळ्ळो आनी अशें कळून आयलें की जेन्ना आमी सुत्रांक विचारलें की हे जे दोन लोक आशिल्ले रेनकोट घालून एकटो आशिल्लो मास्क घालून जे कोणे लोकांनी हल्लो केल्लो तांचो खंय धांवन वतना एक मोबायल एका मनशाचो थंय पडिल्लो तो खंय पुलिसांक मेळ्ळो. जेन्ना ते पुलिसान तांचो तपास घेवपाक चालू केलो तांकां कळून आयलें की हो जो मोबायल आसा इट बिलोंग टू अ पर्सन वीथ सम क्रिमिनल बॅकग्राऊंड. म्हण तांकां जेन्ना कळ्ळें की हाजे पयलीं हे मनशांनी असले क्रायम केल्ली आसा सो पुलिसाच्या मनान एक शंका अशी निर्माण जाली की खंय तरी हे सुपारी बी दिवपाचे प्रकरण आसूंक शकता, खंय तरी कोणे तरी सुपारी दिवंक शकता, एक नारायण नायक आरटीआय एक्टिविस्टाक हल्लो करपा खातीर सुपारी दिवंक शकता असो एंगल ते प्रोब करपाक लागले. जेन्ना तांकां फुडें तांच्यांनी हो मोबायलाचेर तपास करपाक चालू केलो तातूंत भितर खंय तांकां हे राम गोपाल यादव उर्फ करिया 40 वर्सांचो जो जुवारी नगरचो रेजिडेंट आसा ताजे खंय डिटेल मेळपाक लागले. सो जे गोंयचे पुलीस आसा विदीन 24 आवर्स तांच्यांनी एक व्हडलो ब्रेक थ्रू घेतलो आनी हे करिया राम गोपाल यादव ह्या मनशाक तांच्यांनी आयतारा इमिजिएटली अटक केलो. अशें आयकूंक येता की जे मनीस जे दोन मास्क घालून आशिल्ले जे इतले मेरेन जे कोणाक म्हणजे तांच्यांनी जो हल्लो केल्लो खंय तरी आतां खंय पुलिसांक तांची आयडेंटिटी कळ्या, तांचे डिटेल्स कळून आयल्या आनी षडयंत्र करपाचे ह्या षडयंत्र करपाचे ऑफेन्साचेर हो राम गोपाल यादव उर्फ करिया हांकां सेक्शन 120 बीन अंडर अरेस्ट केल्ले आसा. आयज जेन्ना आमी सुत्रांक पुलिसांक उलयले तांच्यांनी सांगलें आमकां की ताका 3 दीस पुलीस कस्टडी मेळिल्ली आसा आनी हे जे दोन लोक हल्ला करपी आशिल्ले तांचे खंय आयडेंटिटी मेळ्ळी पूण जेन्ना तांचे जाग्यार तांकां अरेस्ट करपाक ते जेन्ना पुलीस भायर सरले अशें कोण येता की बोथ ऑफ दीस पीपल आर एब्सकॉन्डींग. सो खंय तरी पुलिसांनी ह्या केसीचेर इन्वेस्टिगेशन करून ब्रेक थ्रू करून फुडें जायते जे दोन लोक आसा तांकां अरेस्ट जावपाचे फूल चान्सीस आसा आनी ताजे मागीर हाजी उगडूय जावंक शकता की हो हल्लो कित्या खातीर जालो, हाजे फाटल्यान कोण आशिल्लो आनी कितें हाजें कारण आशिल्लें. सो आतां सद्याक तरी पुलिसांत तपास चालू आसा, जे राम गोपाल यादव आसा तांकां पुलिसांनी धरिल्लो आसा आनी जेन्ना आमी एक व्हिडियो व्हायरल जो जाला सोशल मिडियाचेर ताचेर आमी जेन्ना पळयलें की तातूंत दिश्टी पडून येता की हो जो करिया जे मनशाक तांच्यांनी अरेस्ट केला पुलिसांनी हो त्या जाग्याचेर आशिल्लो जेन्ना नारायण नायकाचेर हल्लो जाल्लो आनी इनफॅक्ट अशें दिसून येता की हेच करियान नारायण नायक जेन्ना इंजर्ड जालो ताका उखल्लो आनी ताका व्हरून गाडयेन ताका शिफ्ट केल्लो आनी ताका बांबोळी व्हरतना तो ताका घेवन बांबोळे गेल्लो. सो खंय तरी आतां एक उगड जावन येता की जो मनीस थंय आशिल्लो आतां गोवा पुलिसान ताका अरेस्ट केल्लो आसा सो हे केसीचेर फुडें कितें जातलें, हाजी कशी उगड जातली, हाजेर जायते लोक दोळे धरून आसा. ही आसली वास्कोच्यान आयची अपडेट.